जशें आमी आगरकारांचो डिमांड घातलेलो, सॉल्ट पॅन ओनर जे आसा तेंचो डिमांड घातलेलो की तांकां फायनान्शियल एसिस्टंट मेळपाक जाय आनी तशेंच तांकां एक नोटिफायड आगर्स जे आसा म्हणल्यार सॉल्ट पॅन्स जे आसा ते नोटिफाय जावपाक जाय म्हणून ते डिमांड घालून खुबशे प्रोसिजर चालू जालो. तशेंच फायनान्शियल एसिस्टंट हेजोय प्रोसिजर चालू जालो आनी आयज आमच्या वांगडा GI ऑफिसर जे सायन्स एंड टेक्नॉलॉजीचे दीपक परब आसा आनी माधुरी आमोणकर प्रोजेक्ट मॅनेजर आसा जे हांगा आयज मिटींग घेवपाक येयल्ले मुद्दमून. तशेंच आमचे ZP मेंबर जे आमचे SP ब्रेगांजा आसा सांताक्रूज मतदारसंघाचे सगळे आमचे आगरकार आसा जे फार्मर्स आसा आनी तितून आयज सद्याक डिसायड केल्लें आसा की एक एसोसिएशन फॉर्म करपाचें ऑल ओवर गोवा म्हणून आनी तितून थोड्यांची नांवां प्रपोज केल्लीं आसा आनी ती नांवां प्रपोज करून फुडें एग्जिक्युशनाक घालतले. हांगा आमची भाटये गांवचे आगरकार आसा थोडे आनी तशेंच बाकीचे पेडणे सायडीचे आसा, बाकीचे एरियेंतले आसा. सो हे सगळे मिक्स करून एक एसोसिएशन घडयतले आनी ते एसोसिएशना थ्रू जे पॉयंट्स आसा ते ऑब्जेक्टिव्स आसा ते सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी आसा तांकां पावयतले. एग्जिक्युटींग जो दीपक परब आसा तेंचे कडल्यान ते फुडें एग्जिक्युशन जातलें की GI टॅग मेळोवपाक लागून हे जे आमचे सॉल्ट पॅन्स आसा ऑलमोस्ट अरावंड 1 वर्स जालें आतां तेजेर आमी काम करता. अंडर बायोडायवर्सिटी जे आसा आतां पयलू इंडस्ट्रियलान आसलें तें बायोडायवर्सिटीन आमी जेन्ना डिमांड घातलो की हे बायोडायवर्सिटी अंडर जावं एग्रीकल्चरा अंडर हाडचें म्हणून तेन्ना बायोडायवर्सिटीच्या अंडर हाडलेलें आसा आनी बायोडायवर्सिटी आतां सद्याक हेजेर कामाक लागलेली आसा. ऑलरेडी थोड्यांक फायनान्शियल एसिस्टंट 8 जाणांक भाटयेच्या म्हणजे सॉल्ट फार्मर्स आसा तांकां 8 जाणांक फायनान्शियल एसिस्टंट अस्मिताय दिसा गावल्ले आसा. बाकीचे उरल्या सो तांकां आमी ऑलरेडी फॉर्मां दिल्लीं आसा. ती फॉर्मां करून फिलअप करून तांकां फायनान्शियल एसिस्टंट जो आसा तो मेळटलो. फर्स्ट टायम गोंयच्या हिस्ट्रीन असो फायनान्शियल एसिस्टंट सॉल्ट फार्मर्सांक मेळटलो. 95 lakhs सुमार ऑलरेडी सँक्शन जाल्ले आसा गोंय सरकाराच्या थ्रू आनी हें एकूच जाल्लें कित्याक आमी हांगा येवन पळयलें लोकांचे त्रास जे जितले आगरकार आसा तेंचे त्रास. ते एक टायमार अशें म्हणटाले की आगर आमकां बंद करचें पडटलें कित्याक आमचे कडेन ती फॅसिलिटी प्रोवायड करपाक जायना जावं आमचे जे आगर आसा तेंचे बांद जे आसा ते रिपेर करपाक मेळना. कितलेशे पयशे लाखांनी पयशे तांकां बांदाक लावन घालचे पडटले. सो आमी ते WRD कडेनूय घातलेले आसा आनी WRDन आतां ऑलरेडी इन्स्पेक्शन बीन सगळें करून ती फायल मुवमेंट केल्ली आसा. तेयी एग्जिक्युशन जावन तांकां सगळे आगरांचे जे बांद आसा जावं बाकीचे रिपेर्स वर्क खंय आसा, स्विच गेट्स आसा, हे सगळे रिपेराचें काम जें आसा तेंय जातलें आनी ताका लागून स्पेशल फायनान्शियल एसिस्टंट आगर रिवायवल म्हणल्यार सॉल्ट पॅन रिवायवलाक लागून स्पेशल फायनान्शियल एसिस्टंटूय दिता म्हणून तेवूय आमकां एश्युरन्स गावल्लें आसा. हांव खूब बरें दिसता कित्याक आमच्या आगरकारांक आयज जो सपोर्ट जाय तो आतां मातसो तरी मेळटा. फुडें आमी पळयतले की फुडलीं जी कामां आसा आगर रिवायवल करपाची ते कामाक आमी सगळे बरे भशेन मॉनिटर करून ते करतले ही आशा बाळगिता. आमचे थोडे जाण आगरकार आतां सद्याक पावूंक ना पूण थोड्यांक आमी ऑलरेडी मेसेज पावयल्ली आसा की तुमी सगळ्यांनी एकठांय जावन हें काम करपाक जाय. आनी हांव मागता आमच्या गोंयकारां कडेन जे आगरकार आसा तेंचे कडेनूय की आमचे यूथ जे आसा तेंच्यांनी आगरान भितर एंट्री मारपाक जाय आनी आगोर जे कशें आसा ते रिवायवल करून फुडें प्रोडक्शन करून ते मार्केटींग करपाचे पर्यंत पावून बरे तरेचें मार्केट आमी डेवलप करपाक जाय. खंय ऑलरेडी बंद जाल्ले आसा तेय आगर म्हणल्यार आमी सांद्रे मतदारसंघानूच पळयता गोंयभरांत खूब कडेन आगर बंद जाल्ले आसा ते कशें आमी परत रिवायव करतले हेजेरूय आमचें काम जावपाक जाय. आनी हें काम करतले जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांनी हातभार लायलो जाल्यार ते बरे पैकी जातलें. हांव मागता आमचो दीपक परबा कडेन की तेंच्यांनी सांगचें की तेंचो कितें हितून रोल आसतलो तो. गुड इवनिंग ऑनरेबल MLA मिस्टर गिरीश बोरकर, ZP मेंबर आनी हांगा हाजीर आशिल्ले सगळे आमचे बातीचे आगरकार हांव सगळ्यांक वेलकम करता. आनी सांगूं सोदता की गोंय सरकारचे जे सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी डिपार्टमेंट जे आसा ते नोडल डिपार्टमेंट गव्हर्मेंटान नॉमिनेट केल्लेले आसा GI फायल करपाक. आनी GI म्हणून एक गोंयच्या खाशेल्या उत्पादनाक एक सर्टिफिकेट दिता सेंट्रल गव्हर्मेंटाची जी एजन्सी आसा जिओग्राफिकल इंडिकेशन ही चेन्नयच्यान काम करता. आनी संपूर्ण देशभरान जे खाशेले ज्या प्रदेशांत जे खाशेले जे उत्पादन आसता तांकां GI सर्टिफिकेट दिवपाचें काम करता. हे सर्टिफिकेट दिल्या नंतर त्या प्रोडक्टाचे उत्पादन वाडप, ब्रँडींग करप, मार्केटींग करप आनी तेचो फायदो त्या प्रोड्युसर ताका दिवप, फार्मराक दिवप हे तेची खाशेली तेची स्किमीची हे आसा येवजण आसा. आनी आमचे जे गोंय सरकार जे स्वयंपूर्ण गोंय जे हे करता इम्प्लिमेंट करता तेचोच एक भाग आसा की GI जे प्रोडक्ट आसा ते रजिस्टर करप, मार्केटींग करप, ब्रँडींग करप आनी तेचो फायदो त्या शेतकाराक मेळोवन दिवप. आमी आशा करता की मीठ जे आमचे गोंयचे आसा सॉल्ट पॅन जे आसा ते सॉल्ट पॅन कन्जर्वेशन करप, तेचे ती जी सॉल्ट पॅनचे मेंटेन करप
आनी ते फुडल्या पिळये कडेन सॉल्ट पॅन दिवप. आनी त्या प्रमाणे गोंयचें जें मीठ आसा तेचें खाशेलें वैशिश्ट्य म्हणजे आमचें मीठ जें आसा तें एस्टुरी जे गोंयचे आसा जुवारी मांडवी हेच्या लागीं सगळे एस्टुरी तुका एस्टुरीच्या भागात तेचे सॉल्ट पॅन आसात आनी ताका लागून ते एस्टुरीचे उदक जें आसता तें एकदम न्युट्रियंट आसता, चड न्युट्रियंट आसता भितर. ताका लागून आमच्या गोंयच्या मिठान चड न्युट्रियंट आसता आनी तेचे जे खाशेले आसात ताका लागून आमकां ते गोंयचे मिठाक आमकां GI मेळटलो. आनी त्या मेळोन आमी हे जे कम्युनिटी रायट्स ते GIचे ते आमी हे आगरकार जे बातीचे जे आगरकार आहात, पेडण्याचे आगरकार हे तांकां आमी तेचो अधिकार दितले आमी. आनी तांकां फूल सपोर्ट सायन्स आनी टॅक्नोलॉजी वतीन जे कितें GI प्रमोट करपाक, ब्रँडींग करपाक हे फूल सपोर्ट आमी दितले अशें आजच्या हेतून हांव एश्योरन्स दिता. थँक्यू. हांव मागतां आमचे झेडपी मेंबर जे आसा SP ब्रेगांजा हेंचे कडेन की तेणेंनी सांगचें, कित्याक तेय ह्याच गांवतले, बाटी गांवतले, की तेणेन सांगचें. गुड इवनिंग. MLA आमच्या तशें आमच्या डिपार्टमेंटाचे सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांजा उलयता. आयज आमी खूब खुशाल ही आमच्या आगोरकार भाव भयणां सगळीं एकठांय जावन आमी आयज ही धाकटी मिटींग घेतल्या. सो जायते फुडें आमकां फाटीं हीच आमची आगोरकार भाव भयणां जायते फावटी कोणते हुस्के काडटालीं तांकां कोणूच एक गायडलायन ना, तांच्या फाटल्यान कोणूच एक पळयतलो ना. परतून सांगतालीं सराक मातशें सांग, SP सराक सांग. आनी हें सांगून सर आयज आमचे फुडें तेंचें दूख आनी तेंचे सगळे प्रॉब्लेम आयकून मागीर तो फुडें सरोन हे विशय ताणें एसेंब्लीन मांडून आयज तांकां ही सगळी सत्याकाय वो तेंचे प्रॉब्लेमां सॉल्व जावन आयज गोवोरमेंटान आमकां खेरीत भाशेन एक तांकां आदार दिवचो म्हणून केला. सो आयज जी आमी मिटींग घेवन तांकां सगळ्यांक भाव भयणांक हाजीर जाल्यात. सगळ्यांक तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा, अदीक करून आमच्या डिपार्टमेंटाचे भाव भयणांक आनी चडांतलो चड देव बरें करूं गोवोरमेंटाक, कित्याक ही आमचे इनिशिएटीव तेणें घेवन ही आमच्या भाव भयणांक ताणें फावो केले देखून. देव बरें करूं. मार्गारीन गुड इवनिंग सगळ्यांक. आमचो सायन्स अँड टॅक्नोलॉजी सर दीपक परब, तशेंच मॅडम माधुरी, तसोच आमच्या गांवचो सातांद्रेचो MLA विरेश आनी ZP मेंबर SP ब्रागांजा. हांव एक सॉल्ट पॅन कल्टिवेटरांचो प्रेजिडेंट कसो ही मिटिंगेक म्हाका तुमी इलेक्ट केला म्हूण हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. आनी हांगासर एक सॉल्ट पॅन ओनराचो WhatsApp ग्रूप केला, तांचेर सगळ्यांची नांवां ॲड हांव करतलों आनी सगळ्यांची फॉर्मां भरूंक हांव तांकां आदार दितलों. इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा.